Hello and welcome to Goa 365 Goa this week. With us are our reporters from all over the state. I would like to start with Prahar Sawadekar from the Kurshore Savande area. Prahar, sang amka. Yes. What is the situation in your state, especially post in the middle of the pandemic as well as the cyclone? So could you start with that? आमचे किती तुमच्या साइडीन किती चालू आहे माहिती सांगा. स्टार्टिंग हांव पॅन्डेमिकाला स्टार्ट करता की केसीस तुम्ही पळयलेले केसीस सगळे वाडपा लागले, गोंयभर केसीस वाडपा लागल्यो आनी लोकांक हें आशिल्लें की आनी लोकांक चालू आशिल्लें की कशें बसून बंद दवरपा जाय, सरकारान लॉकडावन करपा जाय नाजाल्यार कर्फ्यू सरकारान कर्फ्यू स्टार्ट केलो आनी खरोखरच एक बरी गोष्ट जाली. लोकां कडच्यान एप्रिसिएशन मेळ्ळें की कर्फ्यू जेन्ना लागलो तेन्ना ह्यो पॅन्डेमिक जेन्ना हें आशिल्लें लोकांक केसीस आशिल्ल्यो कमी जावपा लागल्यो. ऑल ओव्हर गोवा आज आमी काल जेन्ना बुलेटीन पळयला तेन्ना 1055 केसीस जाल्यो आनी डेली जेन्ना हांव डेली बुलेटीन पळयतालो तेन्ना पळयताले की आमी 3000ची आशिल्ली आनी 3000 वयल्यान कमी कमी जावपा लागले आनी 1055 जाले. बरी गोष्ट. आनी कुडचड्या आमकां म्हाका लागता कुडचडे लागता, केपें लागता आनी सांगेर 3 कॉन्स्टिट्युएन्सी जेन्ना हांव पळयता तेन्ना 3 कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर सगळे कडेन केसीस देंवपा लागल्यो आनी हांव डॉक्टरा कडेन डेली टच आशिल्लो आनी एचओ आशिल्लो आमगे सगळे एचओ कडेन हांव सदां टच आशिल्लो की पळयतालो की कितें आसा. पण सिच्युएशन एक हें आसतालें की कशें सांजची सिच्युएशन कशें दिसता की एक कडेन हॉस्पिटलांत आमी तरी बाकीचे कडेन स्टेटींग बाकी कडेन आमचे हातूंत पावनाशिल्ले तरी पूण एक आमी जेन्ना बाकी कडेन पळयताले व्हिडिओ पळयताले तेन्ना एक भंय दिसतालो. पूण जेन्ना कर्फ्यू लागलो लोकांचेर एक मनात समाधान जालें. लोक भोंवपाचेय कमी जाले. हांव मार्केटांत सर्वे करपाक वता सकाळ फुडें लोक आपल्याले एक सिस्टम जाल्ली. कर्फ्यू लागता एक सिस्टम तयार जाली की लोक बाजारात वचपा आशिल्ले, बाजारात सकाळी वताले आनी तितल्या टायमा भितर आपल्याला कितें आसा शॉपिंग करताले. पूण एक पॉयंट टू पॉयंट अशें रावताले. एक जालें काय ना एक खंय तरी थंड आसतालें आनी रातचें पळोवपाक गेल्यार रातचें मार्केट हें एक तरी 11-12 पर्यंत कुडचडे मार्केट म्हणटा एक हांगा 4 कॉन्स्टिट्युएन्सी एक मार्केट. बाकीचे मडगांव तशें आसा, तशें पणजे कशें आसा तर एक कुडचडे मार्केट एक मोठी मार्केट हे वाठाराचेर. आनी मार्केटां पळयलेले तेन्ना रातचें पळोवपाक मेळटालें की सुनसान आसतालें सारकें की खंयच हें ना, फक्त पेट्रोल पंपार फार्मासी खंय तरी लोक दिसताले. हातूंतल्यान लोकांक दिसलें की खंय तरी कितें तरी प्रॉब्लेम जाला पॅन्डेमिकाक आनी हांगा खंय तरी आमी घरां रावपा जाय हें लोकांक शिकलें आनी हाजो रिजल्ट आमकां 1055 केसी जाल्यो. 1055 केसी आमी जेन्ना हांगा रस्त्यार पळयताले जेन्ना एक मोटरसायकल बायक दिसताल्यो, कार दिसताल्यो, टू व्हिलर थंय आमकां गोरवां दिसपाक लागलीं. डेली पळयलें जाल्यार सगळीं गोरू रस्त्यार आसतालीं की हातूंतल्यान कितें कळटालें की लोकांनी खंय तरी ती आतां रस्त्यार येवपाक लागले आनी लोक खंय तरी शांतता पसरलेली आशिल्ली. आनी जो पळय कर्फ्यू लायलो आनी आतां कर्फ्यू वाडयला तो एक खंय तरी हे पॅन्डेमिक जे लोक हे वाडिल्ले ताका एक खंय तरी देंवपाचें जे केसीस जाल्यो ते तातूंतल्यान एक कर्फ्यूच्यान एक देंवले आनी लोकांनी सरकारान जे एप्रिशिएशन केलें ताका सरकारान जे केलें ताका सरकारान सगळ्या लोकांक एप्रिशिएशन दिलें. वॅक्सिनेशन ड्रायव्ह सावड्ड्या भितर खूब कडेन जाले. सावड्डे कॉन्स्टिट्युएन्सी, कुडचड्या कॉन्स्टिट्युएन्सी हाका बीजेपी गव्हर्मेंट सरकारान केलें की तातूंत भितर वॅक्सिनेशन आज पासून आमगे वॅक्सिनेशन ड्रायव्ह जाली. आमगे सगळे आमगे 7 पंचायती आसा, सावड्डे पंचायतीक 7 हे आसा. मागीर असोळ्या हांगा कुडचड्या हांगा असोळ्या हांगा वॅक्सिनेशन ड्रायव्ह आनी लोकांनी हाका बरो प्रतिसाद दिल्लो आसा वॅक्सिनेशन ड्रायव्ह. तातूंत भितर दुसरी पळोवपाक गेल्यार आमकां आतां पयर सायक्लोन जालें आनी सायक्लोना भितर खरोखरच एक शिकपाक एक गोष्ट आशिल्ली की डिझास्टर मॅनेजमेंट इतलें काम करता तितलें काम करता अशें म्हणून सरकार सदां सांगतालो. पूण अध्यक्ष तशें आमी पळयलें की हांगा जेन्ना डिझास्टर जालें तेन्ना अक्षरशः 3 ते 4 दीस सगळीं झाडां उरलीं. खंय खंय वेगवेगळे झाडां उरलीं. हें जालें फायर ब्रिगेड कमी पडली. हांगा न्यू फायर स्टेशन उक्ती आशिल्लें, उक्ती केला 4 वर्सां पयलीं आनी फायर स्टेशनार 5 गाडी आशिल्ल्यो. 5 गाडी जेन्ना जाल्यो हांगा गाडी जाल्यो कित्याक ही एरिया पळयताले केप्यां, सांग्यार, मोल्यां धरून ही एरिया सगळी कव्हर करताले आमचे फायर स्टेशन. पूण सरकारा कडेन इतलें जालें की एक फायर स्टेशन कोण म्हणपाक लागले एक सादी जॉयंट तुटलो गाडयेचो आनी उरलो आनी कितें जालें बारीक एक आनी कितें 5 रुपया गोश्टी लागून गाडी तांच्यांनी बेकार दवरल्यो आनी हातूंतल्यान कळ्ळें की सरकार खंय तरी सगळे कडेन फाटीं पडपाक लागला. तेन्ना इतले व्हडले घरांत गाडी जाय आशिल्ल्यो हें जाय आशिल्लें पूण लोकांक सारकीच हांगा पावलें ना. आनी पयर एक दीस सीएमान हाजेच एक मिटींग घेतली. सीएम सांग्यार आनी केपें आयलो तेन्ना हांवूय आशिल्लो केपें पावलो आनी हांवें सीएमाक एक प्रश्न केलो तेन्ना की तुमी म्हणटा सगळे आनी सगळे जेन्ना ऑफिसर बशिल्ले ऑफिसरांनी सांगलें म्हागेलें हें सारकें आसा, म्हागेलें तें सारकें आसा. सगळे ऑफिसर ही एक्झिक्युटीव इंजिनियर, वॉटर सप्लाय आसलो, बिल्डिंग्स आशिल्ले सगळ्यांनी सांगलें की आमगेलें हें सारकें आसा, हें सारकें जालें, थंय सारकें जालां. पूण एक्चुअली ग्राउंड लेवल हे सरकारा कडेन जेन्ना आमगे ऑफिसर पावयता ते खंय तरी सारकें पावयना अशें दिसलें. केन्ना कितें एक्चुअली आमी पळयल्यात हांगे जाताले एक्चुअली जाताले मिटींग तांगे जाता ते भितरल्यान जाता पूण आमकां एक्चुअली कळ्ळें जर सरकार आनी गव्हर्मेंट सर्वंट जेन्ना मिटींग करता आनी तातूंत भितर जे हे गव्हर्मेंट सर्वंट जे आसा
ते खंय तरी रॉंग मेसेज दिता. हातूंच्यान जेन्ना आयकलां रमेश आशिल्लो तेन्ना सीएमाक क्वेश्चन केलो की तुम्ही म्हणटा हांगा तुम्ही सगळे सारखे 100% सारखे आपूण अनेक कडेन झाडां उरली 4 दीस पडे गाडी उरली लोकांनी पावलं ना हांगे फोन काडटाले डेड दवरताले फायर स्टेशन. तेन्ना हांव तेंचे कडेन उलयलो तेंगेलो फायर ऑफिसर आशिल्लो तो फोन काडनाशिल्लो. असे अनेक प्रश्न आशिल्ले जेन्ना येदा सायक्लोन जालें तरी पण आमकां हे सायडीन चड लागलो ना तरी पण तितली एरिया ना हिट जावपाची तरी पण बारीक जाले त्यो बसून हांचे कडेन टॅकल करपाची कॅपॅसिटी नासली सरकारा कडेन. कित्याक जेन्ना आमी पयलें हांवें तें कडेन उलयलें सीएमा सांगलें अशें जालें आनी तुमचे बरोबर फायर स्टेशना कडेन गाडी आसून 5 गाडी आसून तुमचे कडेन हांगा गाडी दिवपाक लागला. लोक अक्षरशः लोकांनी हातांनी काडले. एक्झाम्पल म्हणल्यार सुभाष फळदेसाय जो आमदार ताणें अक्षरशः आपल्या हातान बसून झाडां कापली वचून. अशी अनेक लोकांनी पोलिसांनी बसून हांवें बसून विचार काडले पोलिसांनी बसून झाडां कापली. अशी फायर आमगेले आसून इतल्यो 41 थंय कामगार आसा भितर फायर स्टेशना भितर पूण एकूय ताजे कडेन म्हणटा ते 5 लेबर काम करतात. बाकी लोक सगळे बसून आशिल्ले कित्याक फायराची गाडी आसून बसून तांकां थंय करपाक शकले ना. हांव कितें हातूंच्यान कळटा की अशें कितें जालें जेन्ना आमी कोविडाचेर पयलें केसी वाडपाक लागल्यो ऑक्सिजन ना हे ना ते ना अहंकार वाडलो खंय तरी हाकार गोंयभर बांदलो. आनी हातूंच्यान दिश्टी पडलें की खंय तरी शॉर्टेज सरकार इतली कमी पॉप्युलेशन भितर आमी कवर करपाक शकना. आनी जेन्ना पळय काल ते सायक्लोन जालें तेन्ना आमी पळयलें की बारीक देश जालो झटको बसलो आमकां आनी बारीक हांगा एरिया व्हडली जाली ना पूण त्यो कवर करपाक लागून 4 दीस लागले. हांगा हांचे कडेन कांय सिस्टम खंयच ना. हातूंच्यान कळटा की सरकार जेन्ना ही आसा जे सरकारी सेवक आसा हांव कोणाकूय ब्लेम करपाक वचना पूण सरकारी सेवक आसा खंय तरी मिसमॅनेज जाता आनी ते आपल्याले दाखोवपाक जाता. आनी सीएमान तोंडार सांगलें ह्यो गोश्टी जाल्यो त्यो गोश्टी पूण सरकारा कडेन कोणूच पावपाक वचना बाबा ह्यो जायना ही जावपाक जाय. हे खंयचे फायर ऑफिसर ते उबो आशिल्लो पूण ताणें सांगलें की आमचे कडेन जनरेटर ना. हांवें सीएमाक डायरेक्ट सांगलें ही हांचे कडेन ही बारीक वस्तुस्थिती आसा आनी हातूंत भितर खंय तरी निग्लेक्ट पण पडटा आनी हे सारकें जावपाक जाय. Yes, thanks. Absolutely, Prahar. I totally agree. This shows that looks as if there is a slight disconnect between ground level and the government chief minister. And second thing is supervision is lacking, planning is lacking. For that, blame has to be apportioned to the head, to the people who are in charge. They are in charge, and this action should be taken upon. Yes, thanks, Prahar. Now, Hiru, Vasco. Same COVID as well as cyclone. Yeah, Hiru. सांगपाचें म्हटल्यार जशें फाटल्या म्हयन्यान पळयलें की आमी केसीस वाडटात दिसान दीस केसीस वाडटात आनी अरावंड मोर दॅन 3,500 केसीस वास्कोन मुरमुगांव तालुक्यात जावपाक लागले आनी केसीस वाडल्या कारणान एक भिरांताचें वातावरण. पूण आतां जर सद्या पळयत जाल्यार केसीस अरावंड 1,600 अरावंड केसीस जाल्ले आहात वास्कोन पळयत जाल्यार 468, कासावले 599 तशेंच कुट्टाय पळयत जाल्यार 583 केसीस जाल्ल्यो आहात. पूण फाटल्या दिसांनी जी केसीस वाडल्या ते खूब भिरांताच्यो आसल्यो. गोंयान एक्टिव्ह केसीस आहात ते 15,326 आहात. पूण आतां पळोवपाक गेल्यार कितें आहा मार्केट एक बरी डिसिजन जे ऑथॉरिटीजान घेतलेली ती म्हटल्यार मार्केट क्लोज करपाचे आनी जे मेन मार्केट आहा मेजर मार्केट ते शटडावन करपाचे. तशेंच पंचायतीनूय ताका सपोर्ट करून टोटल पंचायत एरियाज जे मेजर मार्केट्स आहात ते शटडावन केल्ल्यो आनी ते खातीर सकाळच्या फक्त 1-2-3 वरां खातीर मार्केट ओपन आसल्यो. तरी आसतना लोक थोडे काय फार फिरताले पूण ते पुलिसांनी बरे तरेन कंट्रोल करून लोकांक भायर सरपाचें बंद केल्लें आनी त्याच्या खातीर हे केसीस खंय तरी आतां कमी प्रमाणात जावपाक लागलेलो दिसून येता. आनी हे आनी एक बरें म्हणजे लोकांनी एप्रिशिएट केला की कर्फ्यू वाडोवचो आनी लोकांनी मागणी केल्या की ज्या पर्यंत हे केसीस कमी जायना ते पर्यंत हे कर्फ्यू वाडोवचो अशें मागणी केला. पूण तेव्हा ते लोक असे म्हणतात की त्यांच्यानी एसेन्शियल वस्तू जर ज्या प्रमाणे लोकांक मेळपाक जाय ज्या पद्दतीन मेळपाक जाय ते मेळपाक जाय अशी लोकांनी मागणी केला. आता पळोवपाक गेल्यार म्हाका लागता एअरपोर्ट रेल्वेज ही म्हाका लागता आनी एअरपोर्ट आनी रेल्वेज हांगा ट्रेन सुविधा ही चालू आहा. पूण जशें कोविड टेस्ट सर्टिफिकेट एंटीजन टेस्ट सर्टिफिकेट ही जाय पडटात. एअरपोर्टार पळयत जाल्यार आतां सध्या एअरपोर्टाचेर थोडें रिनोवेशनाचें काम चालू आसल्या कारणान सकाळचे 6:45 to 6:40 ह्या मेरेन सकाळी 6:45 ते सांजचे 6:40 मेरेन फक्त फ्लायट ऑपरेशन चलतात आनी दिसाक फक्त आता नियरली 400 ते 700 लोक अरायवल जातात जावं डिपार्चर जातात. पूण त्याच्या वयर जाना. एक टायमार 90% एअरपोर्ट फूल 98-99% फ्लायट हे जातात. दिसाक नियरली 14,000 ते 15,000 16,000 असे लोक येताले वयताले. पूण आयज त्याची परिस्थिती एकदम खूप कमी जाल्ली आसा आनी इंटरनॅशनल फ्लायट सध्या बंद केल्ले आसा. कालूच एक ऑर्डर येयला आनी ते इंटरनॅशनल फ्लायट्साचे रिस्ट्रिक्शन घातलेले आसात. आता पळयत जाल्यार दिसाक फक्त 6 ते 8 फ्लायट जाता ते बी जर खंयची एअरलायन्साचे पॅसेंजर फूल जाता जावं एअरलायन्स नाल्यार बाकीचे सगळे फ्लायट्स कॅन्सलेशन जाल्ले आसात. आनी सांगपाचें म्हटल्यार आता एअरपोर्ट डायरेक्टर आज सकाळी हांव उलयतना एअरपोर्ट डायरेक्टर सांगला की
ते होप करता की ह्या महिन्यात जुनाच्या एंड मेरेन खंय तरी 60 to 70% फ्लायट्स ऑपरेट जातल्यो, पण ते डावटफूल आहा म्हणटात. सांगपाचें म्हणल्यार जशें प्रहारान सांगलें की जे सायक्लोन येयल्ले हेणी गोंयकारांक खूबच त्रास केलो आनी गोंयांतले खुबशी लुकसाण जाली. जशें म्हणटात की फायर ब्रिगेड ही एक डिझास्टर मॅनेजमेंटा खातीर खूब उपयोगी आहा सर्व्हिस आहा. पण कितें जालें की डिझास्टर मॅनेजमेंट जेन्ना सर्व्हिस दिता पण तेंच्या कडेन जी इक्विपमेंट जाय आसली ती इक्विपमेंट्स जाय ते दिसून येवंक ना. आनी बिकॉज ऑफ लेस मॅन पॉवर लेस इक्विपमेंट, बिकॉज डिझास्टर मॅनेजमेंट म्हणटा तेन्ना फायर सर्व्हिसा कडेन जर मॅन पॉवर जाल्यार दे हॅव टू हायर फ्रॉम द म्युनिसिपालिटी जावं बाकी हाचे वचून एक मॅन पॉवर घेवचो पडटा. ही एक दिसून येयलें. दुसरें म्हणटा ते जेन्ना फायर ब्रिगेड जेन्ना फायर फायटर जेन्ना झाड काडपाक वयतात जावं खंयच्या घराचें झाड पडलें जावं बिल्डिंगें झाड पडलें तेंच्या कडेन जो टेक्निकल जावं जो एक्सपर्ट जे आसता, बिकॉज हांवें खूब कडेन पळयलें की जेन्ना झाड कातरूंक वयता तेन्ना ते म्हणटा घराचें झाड पडलां आमी कातरूंक शकना, बिकॉज तेंच्या कडेन तो एक्सपर्ट आसता. कित्याक झाड कापलें तेंच्या घरान पडलें जाल्यार कोण रिस्पॉन्सिबल, कोण लुकसाण भरपाई कोण दितलो, ही एक मेजर प्रॉब्लम. बिकॉज ऑफ दीस रिजन दे हॅव तेंच्यांनी खुबशी घरांचेर झाडां पडली, तेंच्यांनी सांगलें तुमी एक्सपर्ट हाडा आनी ट्री कटर हाडा आनी ते कट करा. बिकॉज ही जी लुकसाण भरपाई आहा, बिकॉज एक झाड कापतना घरान जर झाड पडलें जाल्यार त्रास जातलो म्हणून तेंच्यांनी खुबशी झाडां अशी सोडली दिसून येता. ही खंय तरी ऑथॉरिटीज आनी जी गव्हर्नमेंट आहा हेनी ही लक्ष दिवपाची गरज आहा, बिकॉज तेंच्या कडेन ते एक्सपर्ट्स ना म्हणटात, बिकॉज ती लुकसाण भरपाई कोण दितलो हो एक तेंच्या फुड्यान प्रश्न आसता. दुसरें म्हणटात जे सगळं 4 दीस लायट कनेक्शन नसलें, जर आमच्या गव्हर्नमेंटा कडेन जर ऑथॉरिटी कडेन जर खबर आहा की फाल्यां एक 4 दिसांनी डिझास्टर येवपाचें आहा, वेर इज आवर डिझास्टर मॅनेजमेंट प्लान. जर आमचे कडेन डिझास्टर जाल्यार आमचे कडेन वी शूड हॅव समथींग प्रूफ बाबा की आमी हे डिझास्टर हँडल करूं शकता. पण आमकां ह्या डिझास्टरान दाखोवन दिलें की वी डोंट हॅव एनीथींग प्रिपेअर्डनेस फॉर दीस डिझास्टर. ही एक लोकांची जेन्ना हांव लोकांकडे तेन्ना लोकांनी हे प्रश्न केले की बाबा आमी जर खबर आहा की 4 दिसांनी एक डिझास्टर येवपाचें तेन्ना आमी खंय तरी डिझास्टरा खातीर कितें तयारी करपाक जाय, जावं आमचे कडेन मशिनरी आसपाक जाय, ही खंय तरी दिसून येवंक ना. जशें आतां वॅक्सिनेशन कोविडा कडेन पद्दत ना म्हणटा की आमच्या कडेन वॅक्सिनेशन बऱ्या पद्दतीन चल्लें आसा. रवींद्र भवन जशें चिखले वेगवेगळ्या पंचायतींनी चालू आहा आनी बऱ्या पद्दतीन चालू आहा. लोकांची मागणी 18 to 18 एंड अबाव जे वॅक्सिनेशन आहा ते बेगीनच्या बेगीन जावचें, कित्याक बिकॉज जशें गव्हर्नमेंट आनी बाकीच्या देशांसून जेन्ना आमकां कळोन येता की 3rd वेव येवपाची आहा, सो ती प्रिपेर्डनेस आनी ही वॅक्सिनेशन जाता तितलें बेगीन जावपाक जाय. बिकॉज वी डोंट नो की केन्ना हे 3rd वेव येतली आनी हे वॅक्सिनेशन जे 18+ आहा ती जावंक नाल्यार खूब महामारी जावंक शकता. हे लोकांच्या मदीं एक चिंतेची गजाल आहा. सो आनी ओवरऑल म्हटल्यार आतां म्युनिसिपालिटी जेन्ना रिसेंटली फॉर्म जाल्या, आमच्या हातून दामू कास्करो चेअरपर्सन जाला, तशेंच श्रद्धा महाले ही वायस चेअरपर्सन जाल्या. ही टोटल 25 वॉर्डाची म्युनिसिपालिटी आसा आनी हांगा 21 जे वॉर्ड्स आहे बीजेपीचे आहा आनी हेंच्यांनी एक कावन्सील फॉर्म केल्लें आसा. आतां तशेंच प्री मॉन्सून पावस लागीं पावला आनी पावस लागीं पावल्यान वेगळे वेगळे नाला गटर्स हे चॉक जाल्ले आसले ते क्लियर करपाची गरज आसा आनी हे म्युनिसिपालिटीन बेगीनच्या बेगीन हातीन घेवपाक जाय. बिकॉज ना जाल्यार चडशा भागांनी जे लो लायंग एरिया आसात हे खंय तरी फ्लडिंग जावपाचे चान्सीस आसात. सो ही एक महामारी एक सायडीन आहा कोविड, त्या भायर हे फ्लोडिंग जावपाचे चान्सीस आनी बाकीचे आतां जर पावसान परत जी व्हडली व्हडली झाडां आहा ही खंय तरी ट्रिमींग करपाची गरज आहा, ना जाल्यार परत पावस तोच वारो आनी लोकांक भरपूर महामारी पावस आनी वाऱ्यान खूब हानी जावपाक शकता. तेन्ना ही लोकांची एक मागणी आहा की म्युनिसिपालिटीन ही कामां हातीन घेवपाक जाय आनी बेगीनच्या बेगीन लोकांक ही सुविधा आनी सेवा करपाक जाय. थँक्यू. या थँक्स हिरो. या कामोलकर, संदीप कामोलकर. आता माझी आमची कोस्टल बेल्ट पडटा. आता चडशे केसीस जाल्ले कोविडाच्यो आणि पॉझिटिव्ह केसीस जाल्ले त्यो कांदोली सायड, कलंगूट सायड. इमिडिएट त्या एमएलएन कलंगूटच्या एमएलएन इमिडिएट ऍक्शन घेतली की चल लॉकडाऊन पहिले करपाचे. खरं त्याने बरेच स्टेप घेतल्या आणि त्यांनी स्टॉप केले सगळे आणि कलंगूट पहिले लॉकडाऊन घातले. कलंगूट लॉकडाऊन घातल्या उपरांत मागीर सरकारान बाकीच्या हितून सगळ्याक लॉकडाऊन घातले. ती एक लॉकडाऊन घातलेल्याची एक हे बरी आसा सरकाराची. पण जाता कितें लॉकडाऊन घातले पण हे प्रश्न थोडेशे मिटना. आता हांव वॅक्सिनाचेर येता. वॅक्सिन जो ड्रायव्ह केल्लो आसा सरकारान तो सगळ्यांनी वॅक्सिनेशन घेवपाक जाय म्हणून सांगलेलें आसा. पण कितें जाता एक कितें तरी व्हायरल जाता की बाबा ते इंजेक्शन घेतल्या उपरांत अशें जाता तेन्ना थोडे वॅक्सिनेशन घेवपाक वता ते सुद्धा फाटी सरपाक लागता. कित्याक अरे आपल्याक कितें तरी जायत म्हणून.
ते सगळे तकलेंतल्यान लोकांचे काडचे पडटले. सरकारान तेचेर कितें तरी एक उपाय योजना काडची पडटली की वॅक्सिन कितें घेवचे हे कोण सारखे एक्झॅक्ट सांगना. वॅक्सिन आसा ते वॅक्सिन सारखे इन टायम जर पावले सेंटराक जाल्यार ते वॅक्सिन सगळ्यांक सारखे मेळटा आनी तांकां कोटा दिता न्ही तो कमी दिता. आता कमी कोटा दिल्या उपरांत प्रॉब्लेम असो जाता की कोणाक ते दितले म्हणजे फर्स्ट कम फर्स्ट प्रिफरन्स पयलीं दितात ते आणि मागीर थोड्यांक म्हणटा ते ना ते सोंपले. पण तशें जावपाक जायना. जाता तितलो कोटा आसपाक जाय जाल्यार ते वॅक्सिन सगळे घेतले. आणि एक अवेअरनेस सरकारान करपाक जाय. तो अवेअरनेस खंयच केलो वचना की बाबा ते वॅक्सिन घेवपाक जाय. वॅक्सिन घेतल्या उपरांत कितें जातलें आणि तो परत सेकंड वॅक्सिन तेजे आसता ते इन टायम पावपाक जाय सेंटराचेर अशें म्हाका दिसता. तिसरो सरकारान आतां न्यू ड्रायव्ह केल्लो आसा की पंचायत लेवल सगळ्यांक हे केल्लेले आवेर केल्लेले आसा थंय लोकांनी घेवपाचें म्हण. आनी तेतून करून लोक वतात थंय. पण कशें आसा वॅक्सिन कोटा कमी असल्या कारणान खुबशे लोक भायर वतात. Thanks, Kamalkar. Now I would like to go to Krishna. Krishna, तुमच्या सायडीन ऑन कोविड एंड ऑन सायक्लोन आमची माहिती दिवंक शकता कृष्णा? कोविडाची स्थिती जी आहा ती सद्याक देंवल्ली आसा. कोविडाचे पेशंट आहा ते देंवल्ले आसा. ताका एक रिजन म्हळ्यार कितें भायले जे लोक येताले ते सद्याक बंद जाल्ले आसा. जे बॉर्डर वयल्यान लोक येताले ते बंद जाल्ले आसा. तो एक मेन कॉज आहा की लोक येताले ते बंद जावन सद्याक कोविड सद्याक हें जाल्लो आसा. भायले लोक येनात तेका लागून चड हें जाल्लें. दुसरें लोक घरांतल्यान भायर सरनात हें एक दिसून येता. लोक परचेस करपाक वयतात सकाळच्या टायमार वता पूण तरी आसतना आपल्याक कितें जाय तितलेंच घेवन ते लोक येतात. पण लोक आतां चड गर्दी करता अशें दिसना गर्दी. आनी दुसरें म्हणल्यार जे चेकिंगाक वतात ते लोक चेकिंगाक वचपाक कमी जाल्ले आसा. टेस्ट करपाक वयताले ते लोक टेस्ट करपाकूय कमी जाल्ले आसा. अशें दिसून येता की कोविडाची स्थिती आतां मातशी कमी जायत आयिल्ली आहा. मेन एकूच रिजन की लोक सध्या भायर सरनात. लोक घरांतले भायर सरनात हें लोकांक दिसून येता. आनी रस्त्यार गर्दीय बी आसना. इवन सकाळच्या टायमार लोक बाजारांत आसतात पूण कमी हेजेर. इवन नुस्त्या सुद्दां हाडूंक गेल्यार लोक कमी लोक दिसता सारखे. तशें गर्दी दिसना. पयलीं जशी दिसताली तशी गर्दी दिसना. आनी लोक मातशे भिल्ले बी आसा की आपल्याक खरेंच भायर गेल्यार आपल्याक त्रास जातले हाका लागून लोक चड वचनात. हें एक कारण आसा. दुसरें जे कोविड इंजेक्शन जे आसा लोक सगळ्याक स्टार्ट केल्लें आसा. वॅक्सिन स्टार्ट केल्लें आसा. लोक थोडे घेतात थोडे घेनात. हाजेर अवेरनसूय जायना. गव्हर्मेंटान जे अवेरनेस करपाक जाय तें अवेरनेस जायना सद्याक. म्हटल्यार इंजेक्शन लोकांनी कित्याक घेवपाक जाय ओ कित्याक घेवपाक जायना ओ घेतल्यार कितें जातलें हाजेर कोण सांगूंक तयार आसना. आनी दुसरें म्हटल्यार जे बरे लोकांनी जे इंजेक्शन घेतलें जे वॅक्सिन घेतलें हाजो इफेक्ट जातलो काय ना हेंय कोण कांय सांगनात. अवेरनेस तशी कांयच ना. ताका लागून लोक वॅक्सिन घेतात घेवपाक वचना. लोक वॅक्सिन घेतात. लोक जे पंचायतीन आपल्यान स्टार्ट केलां ते सगळे लोक वॅक्सिन घेवपाक चडशे लोक वतात. म्हळ्यार पयलींच एक अशें जालें की चिरपोट्या म्हणटा ते वॅक्सिनाचो प्रोग्राम दवरलो. थंय फक्त 10% वॅक्सिन लोकांनी घेतलें. म्हणजे लोकांक जे लेबर क्लासीस लोक जे आसा ते वॅक्सिन घेवपाक थंय आयले ना. कित्याक लागून ते म्हणटा कितें आपले पोटाचे पळोवन काय वॅक्सिन घेवं आनी वॅक्सिन घेतल्यार आपल्याक कितें फायदो जातलो हें तांचें म्हणणें आसलें. पण लोक कोण थंय वॅक्सिन घेवपाक आयले ना. हो एक प्रॉब्लेम जाल्लो. दुसरें कालूच एक मिटींग जाली मिनिस्टर गोविंद गावडे रवी नायक हांणी डिझास्टर मॅनेजमेंट आहा तांकां घेवन एक मिटींग केली. आनी जे मुखार कितें जावपाक जाय हाजेर एक मिटींग जाली. म्हटल्यार सगळे रस्त्याचे झाडां आसात. आज पळोवपाक गेल्यार पोंडा टू फोंडेसान जर पणजी वता त्या रोडाक जे फर्मागुडी रोड आहा थंय सगळीं झाडां आसात रस्त्याचेर ती कट करपाक जाय. थोडे कट करपाक थोडे दिनात. जे भाटकार आहा ते थोडे कट करपाक दिनात. होय प्रॉब्लेम्स आसा. हाजे सोल्युशन म्हणून गोविंद गावडेन ताजे कडेन उलोवन आपूण कशें करपाक तें करता सांगलां आनी कटय करून घेता अशें म्हटलां. पूण डिझास्टर मॅनेजमेंट जे लास्ट पयर सायक्लोन जालें डिझास्टर मॅनेजमेंट हे खंयच दिसलें ना. इतलेंच. थँक्स कृष्णा. या कृष्णा. आता रमेश, सालसेत, व्हॉट इज द सिच्युएशन इन सालसेत आणि मारगांव? सालसेती तर
आमी कोरोना केसीस जर पळयत जायत कमी जायत गेले कडेन आसा ना म्हणना, पूण हितून इफेक्ट जो आसा चड केसीस उरल्या त्यो एक लोटली, राय, कुडतरे ह्या 3 कडेन अशी केसी आसात की जो 1,500 वयर केसी आसात आज म्हणल्यार, ज्यो 2,500 ज्यो पावल्ल्या त्यो खंय तरी कमी जाल्यात. आनी होच इफेक्ट म्हणल्यार होच की आमी लॉकडावन केले म्हणूनच हो इफेक्ट कमी जाले कडेन आसा. कित्याक हेचेर सुद्दां उलयता आसतना खूब जाणांनी आपली प्रतिक्रिया दिली, इवन आमची डिबेटी सुद्दां खूब जाणांनी म्हणलें की लॉकडावन हें सोल्युशन नासलें म्हणून. पण म्हागेल्या पयलीं साकून ठाम मत आसलें की लॉकडावन हेच सोल्युशन. कित्याक आनी आज सगळ्यांनी मान्य केला लॉकडावन केले म्हणून आज केसीस खूब बंद जाल्यात आनी दुसऱ्यो बाउंड्री बंद केल्यो. सगळे लोक मागताले की बाउंड्री बंद करची म्हणून, पण खंय तरी सरकार फाटी पडलो, कित्याक पडलो, खंयच्या कारणां खातीर पडलो हें आजूनय एक कोडी जावन आसा, क्वेश्चन मार्क आसा. जर तेणी त्याच टायमार जर जे बाउंड्री आसात ज्यो आमगेले गोंया येवपाचे बाउंड्री आसा त्यो जर बंद केल्ल्यो आज आमकां गोंयकारांक इतली देत इतले त्रास भोगू पडना आसले. आजकाल आमगेले टुरिझम डिपार्टमेंट म्हणटा की आमकां टुरिझम जायो. एक सांग, गोंयकार जर ना जाल्यार टुरिझम कसलो जातलो? टुरिझम जर जातलो जाल्यार टायम आसा, आमी 10 हातींनी 10 हात दिल्या सुद्दां 10 हातीन खावपा जावपाना. खंयचो तरी एक हात यूज करूंक पडटलो आनी 9 हात कुशीन दवरचे पडटले. कित्याक जर हे जर सगळे पळयले जायत हितून जर गेले कडेन आसा जे लोक हितूंतल्यान ना जाल्या संवसारांतल्यान गेल्या त्याच लोकांक खबर आसा की तेंची फॅमिलीक खबर आसा किती जाल ते. आमी सुद्दां इतले रिस्क घेवन आमी रात दिसभर खंय कितें जाता थंय वताले. हांवूच ना, आमची कंप्लीट टीम जे रिपोर्टर कंप्लीट आसात ते ऑन द स्पॉट उरताले. आनी हो कोरोना महामारीचेर जो जाले कडेन आसा तो खरो भयंकर जाला. आनीक एका टॅकल करपाक म्हण ते आमी शकले ना, कित्याक आमची बाउंड्री सगळी ओपन उरल्यो. खंयच आमकां लॉकडावन म्हणटा तें केलें ना. आनी आतां जेन्ना लॉकडावन केलें त्या टायमार ह्यो केसीस खंय तरी खूब डावन जाल्यो, खूब 50% ह्यो केसी डावन जाल्यो. आनी अशी जर एक 4 दीस तर उरले, आज सरकारान कर्फ्यू आनी हे वाडयले कडेन आसा, बरें काम आसा, बरी इनिशिएट घेतला. म्हणून हो इनिशिएट पयलीं घेवपाक जाय आसलो. जर हेचे पयलीं जर घेतलो तर ह्यो केसी हांगा खूब कमी जाता आसल्यो. खंय तरी आमी आज चुकला तेजेर चड उलोवन फायदो ना. कित्याक आज जाता तर मुखार कितें करपाचें, मुखार आमी कशें वचपाचें हे आमी आतां पळोवचें पडटलें. कित्याक आतां फर्स्ट सेकंड फेज येयली, आतां थर्ड फेज येवपाचें आसा. ब्लॅक फंगस चालू आतां येलो फंगस आसा. तर ह्या फंगसाक आतां आमी मुखार टॅकल कशें करपाचें ही जी जाले कडेन आसा कोरोनाची वेव जी येयले कडेन खंय तरी आमी सामकें चड गंभीरान घेवपाक जाय, सिरियसली घेवपाक जाय. आनी हे सिरियसली घेतले जायत तर आमी खंय तरी सेफ उरतले. जाल्यार सेफ उरपाक भरपूर कुस्तार जातली. रमेश, सायक्लोन डिझास्टर जालो. ह्या डिझास्टराक चडांत चड हे म्हणटा आमकां सालसेती आनी केपी वाठाराचे जे आमचे गांव आसात, कुंकळेझर, पाळलीधर, सुखदळ्या, खड्ड्या, बारश्या, पाडी हे सायडीच्यान चड गले कडेन आसा. तुमकां सांगपाक म्हळ्यार आजुनय लायट म्हणटी आमकां सारकी येयना. आतां सुद्दां लायट आमकां तूं पळयलें जाल्यार आमकां आजुनय लायट ना. इतले हाल काडटात. एक वटेन सरकार डिझास्टर मॅनेजमेंट बद्दल आमचो प्रहारान सांगतालो. लास्ट टायम आमी सांगले सरकारान एक नोटिफिकेशन काडूंक जाय. सीएमान तोंडान सांगले तेणी बरोवन धाडल्यार काम जाता, जायना. सरकारान एक नोटिफिकेशन काडपाक जाय आनी हे जे 9,900 रुपया खर्च करपा आसा ते कितले तरी लाखाचेर व्हरपाक जाय. तेन्नाच हे मॅनेजमेंट हेंचो जो आसा तो सारको उरतलो, ना जाल्यार उरपाना. फक्त डिपार्टमेंटाक 9,900 10,000 वयर खर्च करूं जायना. 10,000 वयर करतलो जाल्यार तांकां कितलीशी परमिशन घेवपाक पडटा. आनी ही परमिशन घेता जाल्यार त्यो फायल्यो खंयच्यान खंय वचपाक जाय त्यो सांगपाक नाका. त्यो एक डिपार्टमेंटान जेन्ना काय नाल्यार फायनान्सा वचपाक जाय, फायनान्साक खंय तरी त्यो पडून उरतात. आनी असल्यो फायल्यो कितल्योश्यो पडून उरल्यात. फायर ब्रिगेड आसा त्यो जायत्यो आसात. पयर जो डिझास्टर जालो अक्षरा लोकां घराचेर झाडां पडलेली. फायर ब्रिगेडीन कांयच काम केलें ना, फक्त येयले घराचेर पडले म्हणल्यार गेले. हे काम आमच्या दोळ्यांनी आमी पळयले कडेन आसा. इवन हांवें सुद्दां सांगलें गरीबा घरा वयले काड्या, पूण ते आयकना. खुद आमी एकट्यान जावन तेगे घरा वयले काडले कडेन आसा. इतलेंच न्हू, जर हांगा फक्त फायर ब्रिगेडीन जे लोक रिप्रेझेंटेटिव्ह कोण आसात लोकल, हेणी जेसीबी हाडून रस्तो क्लियर केले कडेन आसा.
फक्त आजपर्यंत ती झाडां रस्त्याकुची आसात. फायर ब्रिगेडीची फुडें कांय ना. रातचे डिझास्टर जालो तेंचे कडेन टॉर्च ना. एक टॉर्च घालून पळयतात जाल्यार लोकांनी आपल्याले टॉर्च हाडून तेंचे दिले कडेन आसात. जर डिझास्टर मॅनेजमेंट जर बरो उरता, सादे कोयती तेंचे कडेन ना, ते बारकेल्यो कोयती घेवन येतात. डिझास्टर मॅनेजमेंट म्हणल्यार कितें, तेंचे कडेन कंप्लीट उरोवंक जाय. आज आमी खंयच्या सरकाराक क्रिटिसायज करना पूण दाखोवन दितात की डिझास्टर मॅनेजमेंटा फुडें कितें उरोवंक जाय. तुमी डिझास्टर मॅनेजमेंट काडटा, जेसीबी वाल्या फोन मारता, आमकां दोन जेसीबी जाय आसले. जेसीबी आसा म्हणल्यार तेगे ड्रायव्हर उरना. खंय तरी लॉकडावनात हे सगळे गेले कडेन आसा, ते भायरूच सरता, आसले सुद्दां भायर सरता. खंय तरी तेजो ओनर आसा, तोच लास्ट आपूण जेसीबी घेवन येता आणि आम्ही हे करतात. Thanks Ramesh. Now we have okay, thanks guys from all over the state. You all have given us what is happening all over. Thanks all of you all, and keep watching Goa 365.